जाला कोडले मायनिंगचो प्रॉब्लेम कितें जाला सांगा. प्रॉब्लम म्हणजे मायनी सगळे बंद आसा आणि हे जे पीठ दिसता तुमकां हे पयलीं मायन आपले हे वापरताले आपले हे आपलो जो कितें म्हणटा तें सोडटा तें मायनिंग मायनिंगवर तो ते सोडपा खातीर ते यूज करताले. आतां हे 10-12 वर्सां जालीं मायनिंग बंद आसा आणि हे बिनकामाचें जाल्लें आसा पीठ आणि हातूंत उदक पावसान भरपूर भरता. आणि जेन्ना जेन्ना एक्टीव आसली हांगा सेजा वेदांत चलयताले तेन्ना ते पंपींग करून उदक भायर सोडटाले. आतां ते मायनिंग बंद असल्या कारणान व्हडले भर घेयना आणि तो सेजाच्या आतां कंपनी दुसऱ्यान घेतलेली आसा खंय. आणि हो आयलँड जो आसा PTI तिमलो आणि सेजा अशें मेळून दोगांची पीठ ह्या मदीं तांकां बांद आसलो, मदीं गॅप आसलें. एक रस्तो बी आसलो थंयसर जवळ 25-30 मिटराचो एक हे बांदसो आसलो. तर पावसान फाटले तुमकां खबर आसा फाटलो पावस जो पडलो त्या पावसान ते कंप्लीट बांदूच फुटोन दोनी पीठ एक जाल्ली आसा आणि एकदम एक तळें व्हडलें तळें कशें हांगा तेजें रुपांतर जाल्लें आसा. आणि आमकां आतां गांवच्यांक भंय जाला की हो रस्तो हाच्या मदीं जो एक हें आसा हांगा बांद आसा आणि ताका तेकोन दुधसागर न्हंय आसा. आणि हो रस्तो जो आसा आमचो मेन कोडले गांवचो रस्तो ही वाट एकमेव वाट ही. फाल्यां सकाळीं जर फुडले पावस जर फुडें येता तो पावसूय बी तसो चड पडलो तर हे सगळें जें आसा हांगासले वाट ही आसा रस्तो सगळो खळखळून वचोन ते दुधसागर न्हंयन मेळटले. आणि हेजो परिणाम असो जातलो की त्या सायडीन सगळे लागीं लागीं जे गांव ते कोण आसा सामार वाठारांत तशे ते सगळे उदकाचे पोंदा वचपाची शक्यता आसा. परिस्थिती कितें जाल्ली आसा सद्या थंय. रस्तो 1 मीटर भर हे जाल्लो आसा, क्रॅक येयला फूल 1 मीटर म्हणजे 1 मीटर रूंद आणि 10 मीटर लांबीक इतलो क्रॅक येवन आसा. ह्या रस्त्याक आमी कंपनी कडेन हे करून कंपनी पयलीं हांगासर आमकां रस्तो करूंक दिनासले, पूण फाटल्या आतां 15-20 वर्सां हो रस्तो करून घेतलो कित्याक आमची थंय 17 घरां आसा गांवांत. आणि ह्या पिठाक जर हे आतां तरी पंपींग तर चालू करिना जाल्यार फुडलो पावसान आमकां आनी हो रस्तो मेळचो ना. हो रस्तो 100% वयतलो कित्याक ती न्हंय आणि हो पीठ हाजे भितर 10 ते 12 मिटरांचेच डिस्टन्स आहा. आणि आतां जशें हांणी सांगलां तो पळय असो थंय 15-20 मिटर रस्तो आसलो, व्हडलो बांद आसलो. गेल्ल्या पावसाक चड पावस पडल्या कारणान आख्खे एक असो दर्याचो कसो हें दिसता हांगा रावन तर तूं उबो रावन तर पळयत जाल्यार फूल हे 5 किलोमिटर सुमार सगळें उदकूच आहा. कितें हांगा कोणी येयल्लो बीन कलेक्टर मामलेदार बी ते कोणी येवन गेल्या पयरू आमी पावसाक पंचायतीकूच कंप्लेन दिल्ली, ते येयले पंचायतीन हें केलें आणि हांकां सांगलें WIDक सांगलें, ते येवन पळोवन गेले, आमकां हांगा मेळोन गेले. तेन्ना रस्त्याक वयर उदक पावपाक 1.5 मिटर सुमार उरलेले. तेन्ना आमी पंपींग करता म्हणलें, पावस मातसो कमी जालो ते हें करून गेले. आणि जर हे अंदू तर पंपींग आतां करिना कितें जाल्यार पावसाक हांगासर रस्तो उरचो ना. जर हे फुटलो बांद फुटलो जाल्यार कितले गांवांक इफेक्ट जावपाक शकता. गांवांक आमकां रस्तो ना. आमकां जर आतां हांगच्यान गांवांतसून कुडली तिस्कार येवपाक आमकां 2.5 किलोमिटर लागता. हो तर रस्तो तर फुटलो जायत जाल्यार आमकां ह्या मायनी वयल्यान 10 किलोमिटर पयस वचून मेन रोडाक हें करचो पडटलो. पूण रस्तो ना, मायनी वयल्यान बेश्टे चलोन वयचें पडटलें, नाल्यार रस्त्याची आनी परिस्थिती ना. कितें कोणी सांगपा आडयले सुद्दां जाल्यार आमी ब्लॉक पडटा. हय, कितें सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी. आमी सरकाराक इतलेंच सांगूंक सोदता, जें पिठान पळय भरलेलें पंप हें करून तें पंपींग करून उदक आतां ह्या फुडल्या म्हयन्याच्यान चालू करूं. 1-2-3 म्हयने तर पंपींग तर केलें जायत जाल्यार आमकां तरी दिसता उदकाचें लेवल देंवतलें. फुडलो पावस पडलो म्हणटा आतां तशें भरतलो. सुमारे आता जे गांव आसा पळय आतां हांगे समज देवा फुटलो जाल्यार न्हंयचें उदक आनी हें उदक एक जालें जाल्यार मुखाल्ले कितले गांव बुडपाक शकता. मेन म्हणटा तो कोडली तिस्क आनी दावकोणीक म्हाका दिसता 100-150 घरां आसा. पयलीं इफेक्ट म्हणजे फूल उदक त्या गांवांत उदक वयतलें फूल. आणि थंयच्यान खांडेपारा पावस बरेचशे गांव गांव आसा वाटेर सगळ्या उदकाचो मार निरंकाल बसलो. आसा, दाबाळ आसा मुखार, या 100% वयतले. आनी एक वर्स तशीच उदक भरलेलें तेन्ना हांगा दावकोण बिवकोण बुडली तेन्ना हे नमस्कार, आमी सांवड्डे मतदारसंघाचे किल्लपाल दाबाळ ह्या पंचायती आसा. आनीक जर पळयत जाल्यार कोडले हो गांव जो आसा आनी त्या कोडले गांवा भितर एक दोन मायनिंग पीठ आसले कारणान हांगा तुमी पळयता सेजा आनीक एक आसा अशे 2 पीठ आसले. आनी ह्या हितून भरमसाट अशें उदक जें आसा तें मोठ्या प्रमाणांत सांठोवन उरतालें आनी ते पंपींग करताले अशेंय दिलीप बीन सांगता. पूण हांगा जर पळयत आतां परिस्थिती जर गेल्ले पावस जर आसलो, इतलो पावस जाल्लो गोंयाक हो सगळ्यांक खबर आसा. आनी ह्या पावसालो मदलो जो बांद आसा जो 30-40 मिटराचो बांद आसलो तो सुद्दां उदकाचो लोड हें करपाक जायन तो फुटोन ह्या पिठाक मेळ्ळो आसा. आनी हो पीठ मेळ्ळे नंतर सकयल जर पळयत मोदी रोड आसा, सकयल जी आसा दुधसागर न्हंय आसा. आनीक हें लेवल जर पळयत जाल्यार लेवल उंच आसा. आनी गांव जो आसा सकयल आसा येदा कदाचित हो जर
पीठ जर फुटलो आणि आतां दाखयल्लें आसा तेंच्यांनी गांवच्या लोकांनी की रस्तो कशे पद्दतीन खचोन गेल्लो आसतो आनी अशीच जर परिस्थिती उरली जाल्यार हो जर पिठांतली जर उदक जर सुटत हांगा जाल्यार हांगा कोण कंट्रोल करपाक शकपाना. आख्खी गांव जे आसा कोडले गांव आसलो बाकीचे सकले जे गांव येतात तितले बुडोन वयतले. तेजी पयलीं सरकारान खंय तरी हांगा एक्शन घेवपाक जाय. स्थानीक जे सांगता की हांगा मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर येवन गेले पळयले पूण पळोवन कांय फायदो ना. तातडीन म्हणटा तशें फास्ट ट्रॅकाचेर वचून एक्शन घेवपाक जाय. आयज लोकांची परिस्थिती हांगा भिवून रातची न्हिदपाची येयल्ली आसा कारण हो जर पीठ फुटत जाल्यार कितली घरां वयतली कितले लोक हांगा मरतले हें सांगपाक शकपाना. ताका लागून लोक मरचे पयलीं किंवा लोकांक हानी जावचे पयलीं लोकांक गांव बरबाद जावचे पयलीं हांगा खंय तरी उपाय योजना करपाक जाय. हांगा सांगलें आसा की 5-6 किलोमिटर सुमार हें उदक सांठलेलें आसा. तुमी जर पळयत जाल्यार हांगा मोठ्या प्रमाणांत उदकाचो जो सांठो आसा तो तुमकां दिसून येता. हांगा दर्याचें रूप जें आसा तें धारण केल्लें आसा आनी न्हंय जी आसा दूदसागर तिवूय सकयल आसा आनी पावसाक दोनूय हेजें उदक जर लेवल करीत जाल्यार दोनूय हेजें लेवलिंग जें आसा तें उदक येता. आतां सांगलें त्या कोतान ह्या पावसाक जें दूदसागराचें उदक आसलें ह्या पिठांत गेल्लें म्हळ्यार अशी जेन्ना इतली जेन्ना हेजी परिस्थिती येता धोक्याची परिस्थिती धोक्याची घंटा जेन्ना हांगा दिसून येता तेन्ना सरकारान खंय तरी एक्ट आसपाक जाय. सरकार म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करतात. त्या अंत्योदय तत्वाचेर गांवची शेवटच्या शेवट पर्यंत मनशाची काळजी घेवपाचें तितलेंच कामूय तितलेंच आसा. जबाबदारी सरकाराची आसा. आतां लोक बेश्टेच कोण रस्त्यार येना जेन्ना धोका निर्माण जाता आतां दिलीपान पळयलें म्हणून थंय खंय तरी कळ्ळें आसा आनी गांवच्या लोकांक खंय तरी एक शिटकावणी मेळ्ळी आसा बाबा हें डेंजर पोजिशन आसा. आयज आमी येयल्ले आसा आनी खरोखरच हें डेंजर पोजिशन आसा. स्थानीक MLA जो आसा तेणी हांगा लक्ष दिवपाक जाय आनीक जाता तितले बेगीन म्हणटा फास्ट ट्रॅकाचेर वचोन ह्या हेजे उपाय योजना करपाक जाय किंवा हें जें पंपींग करतालें उदक तें तरी पंपींग एक 2-3 म्हयने तरी करचें पडटलें कारण उदकाचें लेवलिंग जें आसा तें रस्त्या पर्यंत पावल्लें आसा आनीक तें जर देंवलें जाल्यार खंय तरी एक गांव सुरक्षीत उरतलें. ताका लागून जाता तितलें बेगीन एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा सरकारी यंत्रणा जी आसा तेंच्यांनी हांगा तातडीन पावल उचलपाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.